सर आयज 80th इंडिपेंडन्स डे तुमकां कितें सांगचें दिसता? आयज 80वो भारत स्वातंत्र्य दिन आनी त्या निमित्तान हांव सबंद गोंयकार सबंद देशवासियांक हार्दिक शुभेच्छा दिता. आमी 1947 स्वातंत्र्य जाले आनी काल आमी विभाजन विभीषिकाय दिसाची याद दवरली, कारण आज स्वातंत्र्य दीस आनी काल फायणी ज्या देशाची, कारण ब्रिटिशां राजवटींतल्यान सुटका जावची म्हणून सगळे एकठांय वावुरले, झगडले आनी आमी जेन्ना स्वतंत्र जाले त्या वेळाचेर आमकां दोन एक दुख्खय असलें की आमच्याच भितर विभागणी जाली, असंख्य लोकांचो मारले गेले आनी त्या पाकिस्तानांतल्यान भरपूर ट्रेनी भरून प्रयत्न हांगा येताली. हो एक दुर्दैवी अशी घटना आशिल्ली. बरेच जाण आपली प्रॉपर्टी, फॅमिली सगळे सोडून येवचे पडले आनी आनंदय आसलो की आजचो दीस की आमी पारतंत्र्यांतल्यान स्वातंत्र्य जाल्ले आसा. आनी त्यामुळे 80 सालाच्या कालावधी भितर जर आमी विचार केलो आसत जाल्यार आमी दोनूय काळ पळयले. 19 ज्यांचो जन्म जालो तेंच्यांनी दोनूय पळयले. 2000 ज्यांचो जन्म जालो तेंच्यांनी केवळ हो विकास आनी बाकीचे गोश्टी पळयल्ले आसा. आनी त्यामुळे आज आमचो देश खूब फुडें वचत आसा. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वाचेर भारत देश फुडें वचत आसा. आमी जेन्ना शिकताले शाळेंत तेन्ना आमचो देश अनडेवलप कंट्री म्हणून आमकां शिकयताले. आज भुरगे लक्की आसात कारण ते डेवलप कंट्री भितर रावतात. आनी त्यामुळे आमच्या प्रधानमंत्र्याचें एक जें विजन आसा, विकसीत भारत 2047, भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक जाय, ह्या विजनाचेर कार्यरत करत आसात. आनी आज हांव सकाळीं तांचें लाल किल्ल्या वयलें भाशण आयकतालो. ताणें सांगलें की देश जेन्ना 100 वर्सां ह्या स्वातंत्र्याक पूर्ण करतलो बाय 2047, तेन्ना आमी जगातली नंबर 1 ताकद जातली. आनी त्या दृश्टीन इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतले, बाकीचे रस्ते आसतले, बाकीचे रोड्स कनेक्टिविटी, एअर कनेक्टिविटी, रेल कनेक्टिविटी, ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी आज फुडें फुडें वचत आसात, अग्रेसर आसात. आज आमी पळयतात की हरियाणा हांगासर सुरू केल्ली हायड्रोजन ट्रेन आसतली जी उदकाचेर चलता. म्हणजे आमच्या देशान आमकां सगळ्यांत चड पयशे जर भायर घालचे पडटाले ते पेट्रोल आनी गॅसीक, कारण आमच्या देशान मेळना ते, भायले हाडून आमकां करचें पडटा. आनी म्हणून ह्या सगळ्याचेर मात करपाक इलेक्ट्रिफिकेशन ऑफ ट्रेन, म्हणजे 1925 ब्रिटीश राजवटीन इलेक्ट्रीक करप सुरू जाल्ली. पण अप टू 2014 पर्यंत, जवळ पर्यंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नासले ह्या देशाचे, तेन्ना केवळ 30% इलेक्ट्रिफायड जालो सगळे ट्रेन, रेल रूट. पण आज सांगपाक खूब बरें दिसता, आज आमी 100% पूर्ण करपाक शकले. जगान जी स्वित्झर्लंड ही नंबर 1 आशिल्ली इलेक्ट्रिफिकेशन 100%, आज आमचो देश 100% जाल्लो आसा. आनी त्यामुळे रेल कनेक्टिविटी आसतली, रोड कनेक्टिविटी आसतली, एअर कनेक्टिविटी आसतली. आनी आमचे भुरगे जे आसात, यूथ जे आसात, ह्या भुरग्यांक वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान प्रोत्साहन दिवप. एज्युकेशन आसत, गोवा मेडिकल कॉलेजान केवळ 100 भुरगे दोतोर जातले, आज 250 भुरगे जावपाक लागिल्ले आसा. आनी त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर प्रगती, भुरग्याक एक वेगळ्या पद्दतीचो भुरगो वचूं जाय, ताका प्रोफेशनान वचूं जाय, ताका मदत, अशा पद्दतीचें काम ह्या देशाचे प्रधानमंत्री आमकां करतात. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्याचो हाचो लाभ घेवचो, आमचो देश फुडें वचपाक लागून सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक लागून हातभार लावचो, इतलेंच सांगता. आनी परत एकदा भारत स्वातंत्र्याच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता. आनी म्हजें मुद्दम ही मॅसेज दिवपाक तुमी आमकां हांगा आयले म्हूण तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता. देव बरें. सर वंदे मातरम पेट्रोटीक सॉंग 150 इयर कंप्लीट जाल्ले आहा, तुमकां हाचेर कारण पयलीं कशें जातालें की आमी बऱ्याचदा वंदे मातरम दोनूच कडवी म्हणटाले. आनी म्हाका याद जाता आमची नाडकां गांवांनी आसतलीं ते सोंपतकच वंदे मातरम म्हणटाले. पण आज त्या वंदे मातरम, कारण 150 वर्सां पूर्ण जाली, बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय हांच्यांनी जें वंदे मातरम बरयलें तें गीत जें आसा, त्या गिताक एक आज कायदो पास केल्लो आसा. आनी त्यामुळे राष्ट्रगिता बरोबर तें सुद्दां गिताक तितलोच म्हत्व दिवचो, अशा पद्दतीचें केल्लें आसा. आनी त्यामुळे तें गातना जितलो आमी सन्मान राष्ट्रगितान दवरता तितलो सन्मान थंय दवरचो. आनी म्हणून ह्या पार्लियामेंट सेशना भितर त्याचो एक कायदोय पास केलो. आनी त्यामुळे प्रत्येक हाच्या भितर राष्ट्रगिता पयलीं हें राष्ट्रगान गावचें वंदे मातरम, आनी ताका एक वेगळो हें दिल्लें आसा. तें गाता आसतना केवळ 2 उतरां 2 कडवी न्हय तर पूर्णपणे वंदे मातरम गावचें, हें सुद्दां त्या एक्टान पास केल्लें आसा. त्यामुळे एक बरी गोश्ट आसा की सगळ्यांक त्या संदर्भांतलें म्हणपाचो जी हें आसा तें हळू सगळ्यांक दिसतलें की हांवें राष्ट्रगानूय म्हणूंक जाय जशें आपण राष्ट्रगीत. सर 80th इंडिपेंडन्स डेचेर युथाक तुमचो स्ट्रॉंग मेसेज कितें आहा? कितें म्हणटालो? 80th इंडिपेंडन्स डेचेर युथाक तुमचो स्ट्रॉंग मेसेज कितें आहा? म्हाका युथांक सांगपाचें आसा, कारण हो देश तांचो आसा, हो देश फुडें व्हरप तांच्यांनी करप. आनी म्हणून ज्या वेळाचेर नरेंद्र मोदीजीक ज्या आंदोलनांत भुरग्यांनी वायट उतरां उलयलीं, त्याच्या आई वयल्यान सुद्दां नाका ते उलयले. पण सगळ्या देशाक दिसतालें की तो तेंचेर कारवाई करलो. तेणें सांगलें ना, हे म्हज्या देशाचे भुरगे आसात. कदाचित कोणें तरी सांगलें आसतलें म्हणून उलयलें आसलें म्हणून तेचेर कारवाई करप ना.
कारण त्या भुरग्याक स्वता ज्ञान आसूं जाय आनी त्या भुरग्याक दिसूं जाय की म्हजो देश आसा. आनी म्हणून तेंच्यांनी तिरंगा यात्रा आसतली, हर घर तिरंगा, म्हणजे प्रत्येकान घराचेर तिरंगो. केवळ 15 ऑगस्ट आमी 26 जानेवारी 21 डिसेंबर हे सुटयो मनोवपाक आसना, तर आमी याद करपाक आसा. कारण हाच्या भितर प्रत्येकाचें डेडिकेशन आसा. जेणे जेणे देश स्वतंत्र करपाक लागून आपलें योगदान दिल्लें आसा, आहुती दिल्ली आसा, तेंच्या आज आमी स्वतंत्र जाल्ले आसा. आनी त्यामुळे ह्या स्वतंत्र देशा भितर भुरग्यांनी हें फुडें काम तांच्यांनी व्हरूंक जाय. हेच भुरगे जे आसात हेच भुरगे फुडें देशाचे नागरीक जातले. ह्या भुरग्यांनी एक बऱ्या तरेन शिकूं जाय, बऱ्या तरेन भुरग्यांनी फुडें वचूं जाय. आनी हें करता आसतना आमी सगळे एक आसात ही भावना दवरूंक जाय. हांव त्या जातीचो, तो त्या जातीचो, तो त्या धर्माचो, हें करून जावचें ना. आमच्या देशा भितर जी आसा एक वेगळेपण आसा. आमी सगळे एक आसात, आमी सगळे भारतीय आसात. ही भावना सगळ्यांनी निर्माण करची आनी तांकां लागून जो प्रयत्न करता, कारण अशा पद्दतीचो प्रधानमंत्री परत मेळटलो अशें ना. कारण असो प्रधानमंत्री जाका स्वार्थ ना. हो देश व्हड जावचो, देश म्हजो फुडें वचचो, देशांतले भुरगे फुडें वचचे. आनी म्हणून तर दीस रात वेगवेगळे प्रयत्न जे आसा ते ताकाच करतात. गॅस मेळपाचो सगळे कडेन ज्या वेळाचेर युद्ध जालें, इराण अमेरिका, सगळ्यांक दिसतालें की आतां आमी कितें जातलें काय म्हणून. पण तांच्यांनी ठरयलें की अशें ना, ज्या ज्या भागांत जें कितें मेळटा तें हाडपाचो प्रयत्न केलो. लोकांक तेची झळ पोचोवपाक दिली ना. ताका सदांच ज्या वेळार आमी कोरोना पळयलो, आमी कोरोनाचे सबंद देश रडटालो. आमी पळयताले हेच्या पयलीं महामारी येतकच देश काबार सोंपताले, पॉप्युलेशनां उरनासली. आनी आमच्या सारक्या देशान टीबी जावन गेल्यो, वेगवेगळ्यो ज्यो जाल्यो, 25 वर्सां नंतर आमकां वॅक्सिन येतालें. पूण पयलो प्रधानमंत्रीच्या नेतृत्वाचेर ह्या देशा भितर आमी 9 म्हयन्या भितर आमचें वॅक्सिन करपाक शकले, आमची वखदां तयार करपाक शकले आनी बाकीच्या देशांक, गरीब देशांक दिली, शेजारच्या राष्ट्रांक दिली. आनी आमी सुद्दां सगळ्याक आमी बांदता आसतना हो देश एक आसा, हो जग एक आसा, अशा पद्दतीची भावना तांच्यांनी निर्माण केल्ली आसा. त्यामुळे भुरग्यांक सांगपाक सोदता, हें जें कितें आसा हें तुमचें आसा. उगीच भटकप अशें हांगा थंय वचून फायदो ना. आनी त्यामुळे एक ह्या देशाचे आमी नागरीक आसात, ह्या गोंयचे आमी सुपुत्र आसात अशी भावना दवरात. केवळ आनी केवळ म्हजे सगळे आमी एक आसात. हो त्या समाजाचो, तो त्या जातीचो, तो त्या धर्माचो, ही भावना आमी तकलेंत दवरप ना. आमी बरें शिकप, बरें काम करप आनी मोदीजीचें जें विकसीत भारताचें स्वप्न आसा तें स्वप्न साकार करपाक प्रत्येकान आपलें कंट्रिब्युशन दवरचें. जेणे करून 20 वर्सां नंतर जेन्ना भारत देश नंबर 1 जातलो, अशा वेळाचेर तांकां दिसूं जाय ह्या भारत देश 100 ज्या वेळाचेर नंबर 1 जाता, अशा वेळाचेर हांवें सुद्दां एक बरें कार्य केल्लें. मागीर तें शिक्षणान आसत किंवा एखादें झाड लावपाचें आसत किंवा एखादें बरें कार्य जें आसा हें तेंच्यांनी करचें. इतलेंच हांव आजच्या दिसा ह्या सगळ्या भुरग्यांक सांगपाक सोदतां. देव बरें. नशामुक्त भारत जे आसा तें करपाक लागून सगळ्यांनी प्रयत्न करचो. थँक्यू वेरी मच.